आमच्या पार्टीचे ऑर्गनायझिंग जनरल सेक्रेटरी BL संतोषजी आणि गोयचे प्रभारी CT रवीजी हे 2 दीस गोंयांत आसात आणि पुराय इलेक्शनाची तयारी म्हणून तांच्यांनी MLA मिटींग, मिनिस्टर्स मिटींग, पार्टीचे ऑफिस बेरर्स मिटींग, कोर ग्रुप मिटींग या सगळ्यांच्या बरोबर ग्रुपान मिटींग, त्याच्या बरोबर इंडिव्हिज्युअल मिटींग ही सुरू केली आसा. इलेक्शनाक जरी 6 म्हयने असले जाल्यार त्याची तयारी जी आसा ती ऑलरेडी आमी सुरू केल्या, पण त्याच निमित्तान ते गोंयांत आयले. सो हितून कितें ह्या मिटिंगे उपरांत कितें गव्हर्मेंटान चेंजीस बी दिसता पॉसिबल आहा, करेक्शन्स बी कितें पॉसिबल आहा? गव्हर्मेंटाचो आणि ह्या मिटिंगेचो कसलोच संबंध ना. सरकारच्या कामगिरीवर ते खुश आहेत का? हां, सरकारच्या कामगिरीवर ते खुश आहेत का? ऑफकोर्स आहे आसा. ओके, ही मिटींग ही निव्वळ ऑर्गनायझेशनच्या बाबतींतली आसलेली मिटींग. ओके, आणि पुराय ऑर्गनायझेशनान वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो करपाक जाय पार्टी म्हणून, इलेक्शन म्हणून, त्या संदर्भातली मिटींग. गोविंद गावडे जे इंडिपेंडंट MLA आहा म्हणजे तेवूय ह्या मिटिंगेक BJPच्या येयले आणि ते भायल्यान तेजें स्टेटमेंट केलो की BJP जर चान्स दिता जाल्यार आपूण BJPन जॉयन जावन म्हणलें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक रेडी आसा. तो तेजो स्टेटमेंट आसतलो. आणि ते आले तर त्याचं स्वागत करणार. मिनिस्टर म्हणजे पयलीं आयक न्ही, बिंग अ मिनिस्टर म्हणून आमचे 12 मंत्री तांकां मेळपाचे, इन्क्लुडींग मी. त्या निमित्तान तो हांगासर मेळ्ळो. ओके, त्या खातीर तेणी जो भायर स्टेटमेंट दिला तो तेजो स्टेटमेंट. पण ते आले तर स्वागत करणार का तुम्ही? तो पार्टी निर्णय घेतलो, मुख्यमंत्री घेयना. पार्टीन घेवपाचो निर्णय आनी हे ते सगळे पार्टी घेता. आज हमारे पार्टी के ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी BL संतोष जी यहाँ पे आए हैं. उनके साथ में CT रवि हमारे पार्टी के प्रभारी, जो इलेक्शन की पूरी तैयारी करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन की दृष्टि किस तरह से हम काम करेंगे वो देखने के लिए वो यहाँ पे आए. उन्होंने MLA, मिनिस्टर्स, पार्टी के पदाधिकारी, पार्टी की कोर ग्रुप, इन सभी लोगों के साथ चर्चा की. इंडिविजुअल इन सभी लोगों के साथ बात की और आगे इलेक्शन की स्ट्रेटजी डिसाइड करने के लिए उन्हें हमें मार्गदर्शन किया. डेफिनेटली उसी तरह से हम आगे आने वाले इलेक्शन की तैयारी यानी ऑर्गेनाइजेशन की दृष्टि स्टार्ट कर रहे हैं. Sir, one thing is your COVID super specialty block is running under air conditions. So which is not as per. मुझे लगता है इस बारे में आज वहाँ पे डीन या हेल्थ मिनिस्टर सभी ने इस पे बात हो गई है. Sir, one more thing कि ours with tablet which is that it has been stopped, but still in the isolation एक्सपर्ट जो कोई है वहाँ पे डीन हो या बाकी लोग हो, उन्होंने इस क्वेश्चन का आपका आंसर किया है. बट फॉर द प्रोफिलैक्टिक ट्रीटमेंट वी आर नॉट यूजिंग द आइवर्मेक्टिन. कोविड ट्रीटमेंटान दिता. मैंने एकाच लागून हांवें सांगला एक्सपर्ट थंय आहा पळय न्ही, डीन आसतलो किंवा आमची टीम आसतली, तांच्यांनी कितें उत्तर दिवपाचें. तांच्यांनीच ताचेर उत्तर दिवपाचें. Sir, Minister is saying that you cannot follow WHO guidelines everywhere in state. नो कमेंट. निवडणूक तुमच्या नेतृत्वाखाली लढवली जाणार आहे. तुमच्याकडनं काही त्यांनी वेगळा फीडबॅक घेतलाय का? आणि तुमच्या नेतृत्वावर अध्यक्षान पार्टीच्या हेज्याय पयलीं सांगलां इलेक्शन म्हाज्या लिडरशिपीच्या सकयल वतलें. डेफिनेटली म्हाजी तेज्या कडेन 1 to 1 ही डिटेलान मिटींग जाल्या. म्हणजे तेज्या बरोबर वेगवेगळ्या विशयाचेर चर्चाय जाल्ली आसा आणि डेफिनेटली पार्टीन ठरयल्या त्या प्रमाणे इलेक्शन्स म्हाज्या नेतृत्वाच्या सकयल येतले वयतले. ह्या मिटिंगा उपरांत टार्गेट्स बी दिला MLA वर मिनिस्टर लोकां कडेन चड पावपाक आनी इम्प्रुवमेंट बी ते तर आसाच न्ही. म्हणजे ऑफकोर्स ऑर्गनायझेशन म्हणजे ज्यो काही गजाली सांगल्यो वता मंत्र्यांनी आसतले, मुख्यमंत्र्यान आसतले, सगळ्यांनी आता लोकांपर्यंत कोविडाची स्थिती सुधारल्या उपरांत आतांय बी आमकां कोविड काळात जी लोकांक मदत करपाक जाय हाज्याय फुडें ती आनी ताज्या उपरांत सरकाराचे वेगळे वेगळे विशय लोकांक समोर वचूंक जाय सरकारान लोकांक मदत करपाक. काँग्रेसचा कोण नेता? compensation to last time you said about the compensation to like. So how many people are approaching? Last time you said त्याचो अजून फॉर्म येवना. फॉर्म येयल्या उपरांत सगळ्या लोकांपर्यंत पावतलो. ताज्या उपरांत लोकांनी अप्रोच करचें. काँग्रेसचा कोण नेता? एज्युकेशनाचे क्लासींचे कशें कितें पार्सेकरान आतां स्टेटमेंट केलो की स्टार्टींग ऑनलायन क्लासीस फ्रॉम 21 जून. डिपार्टमेंट हायर एज्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन ये सगळे ताजेर डिस्कशन वचून ते डिसिजन घेतला. काँग्रेसचा एक नेता पैंडेमिक के बारे में आप मीटिंग को डिस्कशन हुआ है? हाँ, वो सब कुछ पैंडेमिक के बारे में भी डिस्कशन हुआ. sir last time you said about the facial schema was
But still, people are not getting, for the last 2 months, people are not getting this STF. फक्त भाजपचे 2 महिन्याचोच डिफरन्स आसा DSS म्हणजे तोय कव्हर अप करपाचो प्रयत्न सर लाडली मातशी वाट लक्ष्मी लाडली लक्ष्मीचे अजून रिलीज ना, लाडली लक्ष्मीचे 2017 पर्यंतचे पैसे रिलीज जावपाक सुरवात जाली. ओके, इट इज ऑलमोस्ट 3700 लोकांक ह्या म्हयन्याच्या एंडिंग पर्यंत मेळटले, ज्यांच्यांनी फॉर्म 2017 ज्यांचो पेंडींग आशिल्लो मेरीट केस. ताज्या उपरांत फुडल्या म्हयन्यात 2018 वर्सांतले मेळटले, त्याच्या फुडल्या म्हयन्यात 2019 वर्साचे मेळटले. एका म्हयन्यात 3 महिन्यांनी मेळून सगळे पैसे मेळटले. काँग्रेसचा कोण भाजपच्या संपर्कात आहे का? खबर ना म्हाका.